उदका मार्गान येरादारीचो प्रश्न सोडोवपा खातीर खात्यान पावलां उबारल्या। सद्याक प्रायोगीक तत्वाचेर 2 रो फेरी हाडपाचो विचार चल्ला। प्रायोगीक तत्वाचेर ह्यो फेरी चलोवन पळयतले अशें मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगला। न्हंय येरादारी खात्या कडेन सद्याक फेरयेंचो उणाव आसा। हो उणाव भोडून काडपा खातीर खात्यान 6 फेरयांची ऑर्डर दिलेली आसा। बेगीनूच ह्या फेरी लोकांच्या सेवे खातीर उपलब्ध आसतल्यो। फेरीज आमकां एडिशनली आनी 5-6 फेरीज जाय आनीक 2 फेरीज आमी बांदपाक दिल्ले आसात आनीक वी वील गेट दुसरे वर्साक आमकां परत बजेटरी एलोकेशन्स मेळटकच वी आर ट्रायंग टू पुट रो फेरीज। सो फार वी हॅव नॉट ऑर्डर्ड एनी रो फेरीज। वी आर एनालायझींग ऑल दी ऑप्शन्स। सो एकाच बरोबर जर रो फेरीन खुबशे व्हेकल्स म्हणजे 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स वता, पॅसेंजरय वता आनी इट इज अ स्पिडी म्हणजे डबल इंजीन आनी दोनी वयरच्यान रॅम्प आशिल्ली। सो वी वील मूव एक फाटी रो फेरीज इंट्रोड्यूस जाले न्ही सगळें बरें जातलें। गेट रिजॉर्ट इट वॉज नॉट लुक्ड अपॉन ते पयलीं बजेटान भितर आयले ना। नेक्स्ट बजेटान भितर घालतले आमी। द रो फेरी कॉस्ट इज व्हेरी हाय। सो इट इज नॉट दॅट म्हणजे ह्यो फेरीज आसा न्ही आमी रो फेरीज इंट्रोड्यूस केले जर जायत द कॉस्ट गोज व्हेरी हाय। So we will see to that on the experimental basis in the next 6 months time we will have 2 ro ferries and we will see the operations how it moves and then we will see replacing the conventional ferries that those are operating today. So we will see to that how best the economical it is. हातूंतल्यान आमकां एक इकॉनॉमी सापडटलीच कारण ह्यो कन्वेन्शनल फेरीज जर दिसाक 80 ट्रिपी 40 ट्रिपी मारता जर जाय जाल्यार त्यो फेरीज तुका 60-70 ट्रिपी मारतल्यो बिकॉज दोनी सायडीन तांकां रिवर्स इमिडिएट वतात आनी एका बरोबर एक लॉट बरोबर घेवन वतात। सो एक 3 फेरी कन्वेन्शनल फेरीचो लोड रो फेरी एक फेरी व्हरपाक शकता। हाडपाचे आमचो प्रयत्न आसा।